कॉलिंग अटेंशन प्रवीण Speaker sir, मुख्यमंत्री Honorable Chief Minister answer करू जाय तेणे. हय ना कोण करता तू उलयत Mind of the people of Goa. मांडले न्ही तुम्ही आतां उलयात म्हणटा तुमकां कितें आनी एडिशनल कितें व्यूज सांगपा सांगा उलयात म्हणटा CM सर येवंक ना सर. आं येस उलयात तुमी सर्क्युलेट करता 2 मिनटां वाचून येता सर्क्युलेट करता आता तू सांग तू कितें तें. येस इतले लोकांक PFI पीपल अरेस्ट केल्या सर ते सांगचे आनी कितले ऑफिसर्स ही PFI सील्ड केल्ले आसा आनी ते खंयच्या हांकां लिंक आसा आनी तेंचे एक्टिविटी दे आर इन टेकिंग इन गोवा. जर कितें एक्शन घेतल्या ती सांगची सर. दाजीभाऊ स्पीकर सर, आज प्रवीण आल्लेकरान जो कॉलिंग अटेंशन हाडला हो विषय खूब सिरियस आसा सर. आनी गेले कित्येक वर्सां आमी पळयता की PFI हें ऑर्गनायजेशन गव्हर्मेंटान ऑफिशियली आनी रायटफुली बॅन पसून करून अजून पसून ते वेगळ्या वेगळ्या नांवांनी तांचे सिक्रेटली सगळ्या कडेन काम चालू आसा. आनी स्पीकर सर, गोंय हें आमचें एक सेक्युलर फॅब्रिका खातीर वळखिल्लें वता. हांगा सगळे समाजाचे लोक, जावं तो हिंदू जावं मुस्लीम जावं क्रिस्तांव जावं सीख जावं, हे बरे एकसारान मोगान रावतात. आनी खंय तरी असली जी ऑर्गनायजेशन्स येतात ती खंय तरी हे रेडिकलायज करून सगळें एक वातावरण दुशीत करपाचो तांचो जो प्रयत्न आसा तातूंत खंय तरी दिसता ते सफल जाता काय कितें. आज तांचेर एक्शन कितें घेतल्या, रायट ताणें विचारलें की एक्शन तांचेर कितें घेतल्या. आज वेगळ्या वेगळ्या नांवांनी सर, आज PFI जरी आपूण आपल्या नांवान हें करना जालें, ऑपरेशन करना जालें, पूण वेगळ्या वेगळ्या नांवांनी ते आज ऑपरेट करतात. आनी एकाच समाजाक न्ही जाल्यार प्रत्येक समाजाच्या लोकांक खंय तरी तांकां धर्मांतरण करप नाल्यार तांचेर अत्याचार करप हें चालूच आसा. स्पीकर सर, आमी पळयलां की PFIन केरळान कितें धुमाकूळ घाला तो, म्हणजे इतल्या स्तरार वचून ते आज हें करतात, वातावरण इंडियेचें दुशीत करपाक पळयता. आनी त्याच खातीर स्पीकर सर, रायटफुली तांकां सेंट्रल गव्हर्मेंटान तांकां बॅन केला. पूण तरी सुद्दां तांकां कोण फंडींग करता, हे फंड खंयच्यान येतात, हे खंयच्या देशांतसून फंड येवन तांकां कोणा कडेन पावता, हे कोणा कडेन वापरले गेले वता, हे कित्या खातीर वापरले गेले वता, हे सगळ्यांची सखोल चवकशी म्हाका दिसता ऑनरेबल CMन करपाक जाय. आनी ताज्या खातीर जे जे जाय सहकार्य ते म्हाका दिसता आमचे कडेन खुबशें इन्फॉर्मेशन आसाय बी आनी सरकाराय कडेन आसतलें. पूण आज केप्या सारक्या भागांत 500 प्लॉट केल्या आनी ते एक विशिश्ट समाजाकूच थंय एंट्री आसा, तुमकां ते प्लॉट घेवपाक मेळना. हें कित्या खातीर, म्हणजे हे लोक कितें करूंक सोदतात. आज आमचें गोंय माणकुलें गोंय म्हणटा, आमचें अपुरबायेचें गोंय म्हणटा. 500 प्लॉट करून तुमी एकाच समाजाच्या हाका तुमी दिवपाक सोदतात जाल्यार तुमचें इंटेंशन कितें हें ताणें सिद्ध करपाक जाय. आनी ते सांगना जाल्यार म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाची ड्युटी आसा की तांचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय, ताजे पयलीं खबर काडपाक जाय. अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसा सर ज्यो PFI बद्दल उलोवपाच्यो आसा. आमी पळयला गोंयान पसून खूब कडेन, जावं ते मडगांव जावं आमच्या वास्को सारक्या शहरान, म्हणजे मध्यभागी आमचो एक कॉन्सिलर आसा, ताच्या घराच्या सायडीन एक्टिविटीज चालू आशिल्ल्यो आनी जेन्ना सेंट्रल एजन्सी खंयची तरी येता आनी तांचेर रेड मारता आनी कोणाक तरी धरून व्हरता, तेन्ना आमकां कळटा की PFI आज सगळे कडेन तांची पाळां मुळां सगळ्या कडेन पावल्या म्हणून. आनी ही खूब सिरियस गोश्ट आसा स्पीकर सर. आनी हाजेर सपोज आज आमी एक्शन घेना जाल्यार आमचें गोंय जें आसा तें वाट लागपा, ताजें सगळें दुशीत जावपाक वेळ लागपाना. आनी त्या खातीर हांव ऑनरेबल CMा कडेन, जो आमचो होम मिनिस्टर पसून आसा, तांचे कडेन मागतां की हांकां आतांच आळो घालपाची गरज आसा. आज सपोज खंय तरी एक दुसऱ्या कंट्रीचो फ्लॅग हे घेवन ओपनली लायतात,
म्हणजे मडगांव सारख्या शहरान नाल्यार बाकीच्या शहरान आपल्या बॅनरा बरोबर दुसऱ्या स्टेट हाजो पाकिस्तानचो फ्लॅग लायता आनी असले हांकां आमी ओगी कशे रावता म्हाका अजून समजना सर. म्हाका दिसता हांचेर जाता तितली कडक कारवाई करपाक जाय, तांकां अरेस्ट करपाक जाय. ह्यो सगळ्यो आमचे देशा विरुद्ध कारवाई आसा आनी देशा विरुद्ध कारवाई जावन पसून आज आमकां खूब उमेद दिसता. आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर आज खुबश्यो बऱ्यो गोश्टी केल्या. आज काश्मीर सारक्या भागान जेन्ना इंटरनॅशनल इतल्यो गोश्टी चलताल्यो तांचेर आळो घालपाचो, तांचेर एक स्ट्रिक्ट बंधन घालपाचें जें आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान केलां ताजी आज सगळे देशभर आज सराहना जाता. सो म्हाका दिसता आज ऑनरेबल हांव सीएमा कडेन मागतां की चड वेळ घालोय नासतना हांचेर इमिडिएटली हांचें इन्वेस्टिगेशन जावपा जाय आनी तें इन्वेस्टिगेशन जावन तांकां कोणाक अरेस्ट करपा जाय जाल्यार अरेस्ट करपा जाय. तांची ऑफिसीस आसा जाल्यार इमिडिएटली बंद जावपाक जाय आनी हे PFI म्हणटा ते गोंयान इल्ले पसून येवपा जायना, आयला ते बंद जावपा जाय हाची काळजी सरकारान घेवपा जाय. मुख्यमंत्री. Speaker sir, I would like to speak on the calling attention moved by Praveen Arlekar. Speaker sir, it is very important to maintain peace and harmony in Goa. Goa is known, Speaker sir, to be a land of communal harmony. Our leader, Bab Rahul Gandhi, had initiated a Bharat Jodo Yatra to spread message of peace and harmony and unite the country. Speaker sir, this government must take strict action against all such organizations or persons across political affiliations, religion, who spread hatred and indulge in divisive politics. No one should be protected who spread hatred. Speaker sir, this calling attention is relying on news of activities. Today, WhatsApp universities creates lots of news. The government needs to be vigilant at all times. The government should not allow false and misleading news to spread. It is the duty of the government to ensure the safety and security of the people. Speaker sir, I once again appeal to all to ensure that we spread love and affection, peace and harmony and protect the fabric brotherhood in Goa. Speaker sir, Goa police is keeping the surveillance over the activity of the Popular Front of India PFI. Even before the outfit was declared banned, the Goa police has registered the case against the outfit of the organization Unlawful Assembly. In this regard, the two cases under the relevant section IPC was registered in the police station Fatorda, and in both the cases the 18 persons were arrested. Pursuant is important of the ban by the Government of India, in large number of activities, 32 of the PFI were arrested under the prevent section of the criminal PC. These arrests were made in the areas of the police station Fatorda, police station Maina Kurtari, police station Vasco, police station Valpai, police station Fonda and police station Madgaon. All the offices of the outfit were sealed and the various documents related to the outfits were seized and handed over to the respective district magistrate. A sharp watch is being kept and over the erstwhile member of the banned outfit. And based on the information provided by the Deputy Director of the Income Tax Investigation Belgaum and also the Inspector, the Special Branch of the Goa Police, indicating the funding of the PFI activity in the state of Goa, the case under the section 186, 201, 120B IPC and section 13A, 13.1A, 13.1B and 13.2 Unlawful Activity Preventing Act 1967 aimed in the year 2019 and was registered at the Crime Branch Police Station against the one Altaf Sayyed and his associate. Pursuant of the registration of this case and search warrants has been obtained the office premises and the residence of Altaf Sayyed were searched. Thereafter, the office premises of the PFI situated at Madgaon was also searched. In addition, the office premises of the Humano Welfare Trust Office and sympathizer organization of the PFI situated at Shirvodem, Margaon was also searched. Altaf Sayyed and 23 persons connected with the offence were thoroughly interrogated in the case. And during the course of the investigation, it came in the light Altaf Sayyed has been funding the political group called We for Fatorda, and also the investigation is still under process. And during the investigation, it is also came to the light the Hyderabad police had registered the case against Altaf Sayyed under the section 387, 347, residence of 34 IPC. He was placed under the arrest in the matter. Sharp vigil has kept in the activity of the PFI and their members and supporting including the accused Altaf Hussain.
स्पीकर सर, हाज्या रिलेटेड म्हाका दिसता अल्ताफ सय्यद आनी ताज्या रिलेटेड ह्या सगळ्या लोकांक अरेस्ट केल्ले आसा. हांगाच न्ही तर ताका हैदराबाद पोलिसांनी बी म्हणजे एक्स्टॉर्शनच्या अंतर्गत अरेस्ट केल्लो आसा. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान ताका बॅन केला. तांची हांगासली सगळी ऑफिसांय आमी बॅन केल्ली आसा. तांकां प्रिव्हेंटीव अरेस्ट केसीस तांचेर घातलेल्यो आसा. स्पीकर सर, ताजेर क्रायम ब्रांचीन 102 सेक्शन 86 201 120B IPC सेक्शन 13(1) ही सगळी लायिल्ली आसा. क्रायम ब्रांचीन ताची केस सुरू आसा आनी त्याच बरोबर ताजी ज्या ज्या जाग्यार बाकीची सगळी रिलेटेड NGOज बाकीच्या सगळ्या हाज्या बरोबर तिज्यो केसीस आसा त्योय सगळ्यो रजिस्टर्ड केल्ल्यो आसा. क्रायम ब्रांचीसच्या सांगपाचें जाल्यार 622023 ही सेक्शन गांधीनगर पुलीस स्टेशन हैदराबाद तेलंगणा हांगासरूय बी ताका अरेस्ट जाल्या. स्पीकर सर, एक लक्षात घेयात की PFIच्यो एक्टिविटीज ह्यो कनेक्टेड टू द हैदराबादूय आसा. म्हणजे इट इज नॉट ओन्ली रिलेटेड टू द गोंय. आमचें गोंय जे सातत्यान आमी म्हणटा की कम्युनल हार्मोनी खातीर जाणलें वता, हे खंय तरी डिस्टर्ब करपाचो स्पीकर सर हो प्रयत्न आसा. अशा ऑर्गनायझेशनांक तूं म्हटलां तशें आमी खंयसरूच थारो दिवचे ना आनी अशा पद्दतीन जे कोण ह्या ऑर्गनायझेशनांक सपोर्ट करता तांची बी इन्व्हेस्टिगेशन जी आसा ही थॉरोली केली वयतली आनी इन डिटेलान म्हणजे ती जाय जाल्यार आनिकूय नांवां आसा म्हणजे हेंची, बट हे आत्तां हांवें सर्कुलेट करपाक लायला. तितून लिमिटेडूच 1-2 नांवां आसा. बट हेज्या संदर्भात जेंका अरेस्ट केल्या, जी ऑर्गनायझेशन हेज्या बरोबर आसा, जेंका फंडींग करता, जे तांकां फंडींग करता, जेंचे अकाउंट रिलेटेड जे आसा पळय न्हू, हे सगळे जे आसा सीज केले वयतले आनी हांचेर सगळ्यांचेर वेगवेगळे तुजे वास्को पुलीस स्टेशन, फोंडा पुलीस स्टेशन्स, वाळपय पुलीस स्टेशन, मडगांव पुलीस स्टेशन, कुर्तोलीम पुलीस स्टेशन ह्या सगळ्यांच्या रिलेटेड तेजे केसीस ज्यो आसा ह्यो लिंक करून वांगडाच सगळी तेंची नांवाची लिस्टय बी खूब 23 जणांची वेगळी नांवाची लिस्ट आसा. ती अशा पद्दतीन जे कोण सपोर्ट करता ह्या सगळ्यांचेर स्ट्रिक्टली स्पीकर सर एक्शन घेतली वयतली. ह्यान फुडें PFIच्यो एक्टिविटीज आमच्या गोंयांत तरी हाज्या फुडें चलोवपाक दिवच्यो वयच्यो ना. ती म्हाका दिसता फियर आनी एन्जायटी जी लोकांच्या तकलेन आसा ह्या PFI पासून गोंयान कशाच पद्दतीचो त्रास जावचो न्ही हाजी पुरेपूर काळजी सरकार हाज्या फुडें घेतले. Calling attention number 2, Shri Irialemo. Speaker sir, under Rule 63 of the Rules of the Procedure and Conduct of Business of the Goa Legislative Assembly, I move the following, calling attention to the Minister of Urgent Public Importance. Fear and anxiety and anger among the residents of Kunkolim due to the illegalities, pollution and encroachments by most of the units in Kunkolim Industrial Estate, which cause serious health hazards, air and water pollution and loss to the government treasury. There is an absence of a nodal agency to coordinate with various departments, such as departments of industries, Directorate of Fire and Services, Department of Environmental and Climate Change, Department of Finance, Inspectorate of Factory and Boilers, Department of Weight and Measures, Department of Labor and Employment, as well as the Department of Revenue and Home, in ineffectively controlling, stopping the illegalities, pollution and encroachments in Kunkolim Industrial Estate. Government must take fast and corrective steps immediately. The delay on the part of the government to act can result in a law and order situation in Kunkolim. Speaker sir, answer circulate केला. Steps the government intend to take. वाचू काय circulate केला already काय पहिले उलयतलो. आवाज. It is currently there is a central inspection system CIS and put in place and by the government and coordinating joint inspection of the various departments such as the Inspectorate of the Factories and Boilers, Commissioner of the Labor and Employment, the Department of the Legal and Metrology and Goa State Pollution Control Board. Other concerned line department and such as Goa IDC, Directorate of Fire and Services, and will be brought under the central inspection system. Further, as when required, and the department has already ensuring the coordination and conducting the joint inspection. A joint inspection was carried out between 13 to 16 March by Goa IDC and GSP, Goa State Pollution Control Board. A joint inspection was carried out on the 17th March 2023 by Goa IDC and Commissioner of the Labor and Employment and Inspector of the Factories and Boilers. It should be ensured that interdepartmental coordination will further strengthen by incorporating the more departments under the central inspection system. Speaker sir, जे माननीय मुख्यमंत्री आता सांगला, I had repeatedly raised this issue of illegalities, pollution, encroachments in the Kunkolim Industrial Estate.
On 19 January 2023, I had raised the issue about air and water pollution and loss to the state treasury with evasion of GST by some units in the Kunkolim industrial estate. I was told by the Chief Minister then that officials had already been sent on 19 January instant to inspect various units in the Kunkolim industrial estate. I have a reply to my LAQ 10A, which was to be answered today by the Honorable Minister. The reply states that the inspection for identifying illegalities and irregularities has been carried out with the Goa State Pollution Control Board from 13th March to 16th March. Here, there is no mention of any inspections or visits done on 19 January as informed to me in this house. जे मुख्यमंत्रीन सांगलेले जे last session जो I प्रश्न काढलो, you said you had sent these authorities. Here, that is not there, Speaker sir. The same reply also states that the nodal agency will be nominated in due course of time. Now, I was assured by the Honorable Industries Minister that a nodal person would be appointed when this particular, immediately he had said. He had also accepted and agreed that there are illegalities, pollution is happening in Kunkolim industrial estate. Speaker sir, I have a inspection report of the Office of the Commissioner of Labour and Employment dated 23rd March 2023, which states that during the inspection by the MD of GIDC, Mr. Pravimal Abhishek, on 17 March, at 1 p.m., various units were found violating the IDC rules and housing mainly migrant workers in their respective allotted plots by way of constructing structures that house dormitories accommodating almost 300 to 400 workers. Speaker sir, this report states that the inspection was carried out as a follow-up action to the statements made in the Assembly by me in January 2023. This means that if I would have not raised this issue, the department on its own would have never conducted such inspections. I also have an annexure given to my reply which shows a letter sent by the Inspectorate of Factory and Boilers to the manager of MS Kartik Induction, and the findings are of very serious nature. It says that the factory is operating without renewed factory license in the contravention of Rule 9 of GFR 1985. Testing of all pressure vessels, pressure plant is not done in contravention of Rule 68 of GFR 1985. Medical examination of workers through occupational health laboratory is not conducted as required under Rule 19A of GFR 1985. Adequate guarding is not provided to rotating and dangerous parts of various machines. Now, Speaker sir, I have a reply to unstarred LAQ 129 to be answered, that was supposed to be answered today, which states that the Goa IDC is in the process of confirming boundaries of the land acquired by Goa IDC. Individual plots, open spaces, utility areas in collaboration with the Inspectorate of Survey and Land Records. Now, Speaker sir, when will this survey start and when will it be completed? Speaker sir, my charge is that this government has failed to control these illegalities, pollution and encroachments. Now, Speaker sir, the people of Kunkolim, the Honorable Chief Minister is aware of this, that the people of Kunkolim is suffering. It is not a new issue. He was also, during about a year ago, he was there. Currently, the people, amgelo jo tinga loka, this industry has turned out to be a curse because of the people of Kunkolim. लोक तिंगा सफर जाता, कॅन्सराच्यो केश्यो तिंगा वाडलेलो आहे. स्पीकर सर, जे pollution आणि air pollution and water pollutionच्या नावान तिंगा इतलो लोकांक त्रास जाता. Poir, Speaker sir, I had congratulated the Honorable Minister for Environment about one unit called Orange Fox. I'm shocked, Speaker sir. At that time he said that it would be stopped, but today it is operating in full swing. I would like to read the recommendation.
it was recommended in the context of the above committee unanimously decided to recommend to the Goa State Environment Impact Assessment Authority for immediate closure of the unit. This, Speaker Sir, under the pretext of natural justice today is operating. Industry, they are operating without EC. Their furnaces are operating without EC. Speaker Sir, I had told the Honorable Chief Minister that there was gross violations with regards to GST and loss to the state exchequer. Today, when GST 800 crores is not expected from the central government, it was expected for this government to look at these loopholes. Tinga global ispat industry hai Shraddha ispat mo global ispat motto wall of China bandit tinga China wall. Going into areas, encroaching into sociedad areas, not industrial zones. Tinga inga poir ek bae bandilya. Now, Speaker Sir, these are serious, very serious charges. I request, Speaker Sir, there are several fish mills. All or most of them don't have ETP plants. They say that they are bringing in foreign exchange. Speaker Sir, why should the people of Kunkolim suffer? Why are they operating with that smell? I had requested the Honorable Chief Minister that he should come and invite me for a cup of tea. His sister lives there. In the evening, the smell is so bad that the people cannot live there, Speaker Sir. And this is continuing for so long. Speaker Sir, under the pretext of natural justice, these industrialists are allowed. And they are given this pretext of natural justice very systematically. There is a hazardous waste there pending in this site. For so many years, Speaker Sir, I request that this waste also should be shifted. Ammonia leakage gases were said to be there in that place. Rattya bitor sagle change zata, report change zata, Speaker Sir. 200-300 lok, ek industry thing rauta. Can 300 people be, can they live? Can the colonies be, as per these reports by your own department in the recent raid? Speaker Sir, encroachments, I believe the Honorable Industries Minister in the morning spoke about some GPS surveys to be done. I think you should start with Kunkolim right away because there are serious illegalities. Tax evasion, GST evasion, these units are operating 30% in cash. I charge and I can prove this, Speaker Sir. They are operating, amka answer aaj dila. I will bring it up in the coming session if this is not curtailed, Speaker Sir. And what about that nodal agency? Now all these departments, several departments are there, Department of Pollution, Environment, Industries, Weights and Measures, Factory and Boilers, ek department ting eta, ek department a munis tinga sarke, maga dista kam konai. Minister said last time he would put a nodal officer, till now no use, there is no nodal agency as well. I would request the Honorable Chief Minister, this is a very serious issue and it can, I am saying for the second time, that it can result in a law and order situation there. Kidak amge lok tinga mashe krantikari lok, chod patience gente raulai. I request kota Mukhya Mantri that you should come out with a solution. Otherwise you form a house committee. You come up with it and take all the local people, take everyone into confidence. Come out with a solution. You cannot allow these people to, just because they are bringing in foreign exchange or on this pretext, can you spoil the lives of the people of Kunkolim? So I request the Honorable Chief Minister to give me an assurance of what and how he will tackle about it. Since this is as regards industry, it involves so many departments. So obviously, Honorable Chief Minister was replying to you, will reply. But since you mentioned my name, I want to tell you, Speaker Sir, first of all, you see this voluminous reply of 10C I am showing you. Your question was already answered about. I'm on my legs. I'm on my legs. He has asked, he sees. I'm on my legs. You have spoken, let me speak. Speaker Sir. Divyarani, let us speak. After you ask. No? Speaker Sir, as far as Kunkolim Industrial Estate is concerned, I think very detailed reply has been given by me. You spoke about the survey being carried out. I want to tell you, as a pilot case,
We have already done it in Pillan and Mapsa. And within next 2-3 months, we will be doing the survey. This is one part of it. Other part is you are going on and on, there is pollution and various encroachments. I'm coming to that. Yeah. I've had an interdepartmental meeting. I called all the departments. I, for one, and I was surprised that even the Pollution Control Board has taken adequate measures to bring the pollution under control, whatever steps that are necessary to mitigate the sufferings of the people, to see that there is no pollution also is being done. And I was quite satisfied with what reply they were giving. Now, having come to that, the main issue there, if I may say so, as you say, social tension, social problems will be there. The fish industry is there, you know that fish processing plants are there. As you yourself say, they are earning foreign exchange. Whether you definitely need the foreign exchange, you definitely need the industrial estate. But not at the... 1 minute, let me finish. You need all of that to happen. Now what is happening is, as you say, and you are alleging, and due to complaints, we went and we tried taking action. For example, fish industry is a seasonal industry. Only certain months, 6 months it operates, or other months it does not operate. The workers there who work are from outside the state. They are from Jharkhand, Uttarakhand, whatever, you must be knowing. And precisely because of that, what was found is when they were loitering in the village, as you yourself are again saying, Kunkolim is a sensitive area, dusre bhashin te lok, tinga te mix zalyar, tu jana Jharkhand che, Uttarakhand che, sanche ile marta, आणि फाल्या व्हडले social tension जावपाक शकता. If they mix in society, if they mingle with the local people, there can be more social tension if they are allowed outside. So we had overlooked this fact, the Industries Development Corporation. Having said that, I have now told them, you designate certain utility areas, including a certain area where perhaps industrial people can stay without disturbing the peace and tranquility in a village. Because Kunkolim is a village. This industrial estate is there in that part of the village. So we are even looking into that aspect in future to designate a place where the employees or people who work in the industrial estate could be officially staying there, having all the amenities, and they pay to the IDC. Today they are not paying anything. They are getting accommodation. As you say, they are staying illegally. But should it be the case, please tell me, that I close down the fish processing industry or fishing industry, which according to you also you admittedly generates foreign exchange? Should I close down the steel plants where you are alleging so many things against them, wherein your power consumed will come down to negligible, your main source of revenue to the state of Goa will go, crores of rupees, hundreds of crores of rupees every month are billed to the electricity department. The highest revenue comes from the steel industry in Goa. Please remember that. So it should be our endeavor, whatever anti-pollution measures that are necessary, Speaker Sir, we will take. We will solve this problem, because like we had very rightly so, after he brought up the matter before me, I issued notices, and again the officer he is alleging is a very dynamic. He reached there, he wanted to send them away. It would have led to closure of all that industry if we remove those workers. Goans cannot work there. So is it his case? Should I leave them in the village to create more social tension and social problem, or devise a system wherein I designate an area where workers can be kept in the long run, and at the moment allow them for the time being? As far as the nodal officer is concerned, very clearly there is currently there is a central inspection system put in place by the government for coordinating all these departments. The other day I had a meeting, I coordinated, but I accept the fact there is always scope for improvement. Nothing can be perfect per se. So we will do what is necessary. And now, since interdepartmental issues are involved, there are other departments involved, whether Inspectorate of Factories and Boilers, whether it is my own industry department, whether it is the labor department, whether it is the environment department because of Goa State Pollution Control Board, and GST, central government also involved if there is a leakage. There are various agencies looking into this. Yes, coordinated effort is necessary. Therefore, very consciously, Chief Minister, aware of that, he was replying. Now, if you are going to create such a negative picture about the whole thing, it should never be the case that I shut down the industrial estate and close all the industry. Then what will happen, Speaker Sir? There will be no industry in Goa, there will be no generation of income,
And it is like saying don't use a vehicle because there is pollution, there is carbon monoxide, carbon dioxide, use bullock cart. Can we go back to the Stone Age? It cannot happen. So let us look at what best pollution control measures can be taken for the future. What is it that necessary to be done? I certainly will take his sentiments into account. In fact, last time around when he raised the issue, we are already working on it. You will see the result. Don't expect instant result like instant coffee. It is not like that. It needs some time. We will solve the issue. Speaker, sir, what the Honorable Minister has said, does he allow, see, there is a show cause notice sent by Mr. Pravimal Abhishek. What does he point out? He points out that strict action, civil and criminal, why this should not be initiated against you in accordance with law, which shall be entirely at your cost. Speaker, sir, just because you get industries, they can flout any rules. There are no ETP plants there. They are leaving the sewage into bow wells there. This has created so much that the neighboring villages, because there is these migrants or these people or these workers cannot be accommodated elsewhere. Does that mean, Speaker sir, that you allow them to go there in the industrial state and flout all these rules? Just this one is minute. illegal. There Now, is a let proposal me finish. for a No. effluent treatment plant. I am answering you that, only one point. There is a proposal which I will expedite for a common effluent treatment plant. Even that is being looked after. Honorable Minister, Honorable Chief Minister, see, I am not against that these things the way you all are projecting. The fact is, there is pollution. The fact is, encroachments have been done by these people outside industrial zones. They are getting into sociedad lands. They are doing this pollution, bore wells, so much of pollution is happening. People, they are dying because of cancer. And you all, instead of, they are building now walls. I said like the Great Wall of China. How are they going to, does your department allow them to go outside industrial zones? Is that permitted? Are they allowed? Then you should take them in the city also. Can they just go on expanding? So there has to be an inquiry, Speaker sir, and I request the Honorable Chief Minister that this is a very serious issue, because this is the third time after being an MLA I have raised this issue. There is no action. Last time also the GST, there was no action. I had written to your department, and in February, still my letter is not replied. If you could also just reply to that letter. I had written to you, last time it was agreed that you all will look at it seriously, just a mere raid. And under the pretext of natural justice, these industries should not be spared. I will be with the people. Whatever come what may, my people will not tolerate this mess, Speaker sir. So Honorable Chief Minister, you please answer on this. One minute. Speaker sir, only one point I want to reply before Honorable Chief Minister is on his legs. You are saying that we did not reply to your letter. In response to your reply, in response to you bringing up this issue in the last assembly, my officer went there, conducted a personal inspection. All the other departments went, including Pollution Control Board, including the labor people. So what is the report? One minute. Yeah. So allow some time for us to act on that, what reports we have and what inputs we have got as a result of those visits. You don't expect instantly things to happen. That is what I am telling you. No, we are seized of the matter. Why I am saying that there was one Orange Fox thing that reply had also been given to me. It was stopped. And now it is still continuing. They have two furnaces. One is without EC is operating there. He is operating without environment clearance. Well, I will verify what you are saying again, because it was not me who gave you the assurance. You know it very well. So I will check that, and I will also check as to why you are also so agitated with them. That also I will check. Divya Rane. This is Kukore, not Honda. But this is Kukore specific. No, anyhow. Because I rise to speak on the calling attention moved by Honorable Opposition Leader. I know the calling attention is on Kunkoli Industrial Estate, but because it is industrial estate, I thought I would stand up to speak for two industrial estates which are in Pariye, which is Honda and Pisulle. There's major illegalities happening in the Honda Industrial Estate.
couple of companies there have started एक दोन कंपनी आसा ज्यांनी थंय रूम बांदपाक लागल्या भितर इंडस्ट्रियल इस्टेटीन आनी ऑलमोस्ट 200 रूम बांदल्या. पयलीं लोक ते भायर पंचायतीन रावताले पूण आतां ते सगळे ते जे भाड्याक रावताले ते थंय बंद करून ते सगळे आतां भितर इंडस्ट्रियल इस्टेटीन रावपाक लागल्या विदाउट permission and without any I think even the department and honorable chairperson of IDC knowing about it that this is what is happening. आणि फाटल्या दिसांनी पिसुल्ल्या IDCन एक फॅक्टरीक उजो लागलो. सो तो उजो लागलो ते फॅक्टरीक परमिशन आसा एक पर्टिक्युलर प्रोडक्शनाचे मटिरियलाचे आनी जेन्ना थंय उजो लागलो ते दुसरेंच मटिरियल दुसरेंच प्रोडक्शन थंय चल्लां. पंचायत बॉडी कांयच कॉन्फिडन्सान घेनात. पंचायतीक बॉडी कांयच एंटरटेनमेंट दे डोंट एंटरटेन द पंचायत बॉडीज आनी कांयच तांकां. So the panchayat bodies are like up in arms. This is So only related to the Kunkali IDC. You could have generalized it, but Not anyway. generalized. okay. Just one point regarding Kunkoli, because I am adjacent to Kunkoli Industrial Estate. And I just want to be brief. Then Amge Yuri Baban calling attention kade. Kunkoli Industrial Estate is adjacent to my Cape constituency. And whatever pollution, actually industrial state tege itu ha. But pollution magasta sogle am hatai. We have lost almost acres of crop. Amgele paddy field kabar dale due to all that slurry which is coming down from Kunkoli to Ambavli, Adne area, Baldimat. Magdasta, everything comes down because they are at a height and our constituency, Baldi, Adne is at a low level. So all that thing fields have been destroyed. Magdasta, eklage pain loit Magdasta. कुसोन कातुरबाव कित पडला अशें म्हण आयकिल्लें हांवें पयलीं. सो आय थिंक सो मिनिस्टर सांगता that we need industries, definitely we need industries, but we cannot allow them to float all the rules, regulations and carry on because they are just getting us funds भितर हाड म्हूण. So when it is given तांकां license दिताय सगळें कोताय these things are put in order आनी मागीर मेळटाय तांकां दिताय license. So just because they are getting revenue we cannot allow गोंयकारांचे आनी हे सगळे वयले भायले हांव म्हणा भायले येताय धंदो कोताय but तांकां लागून आमी गोंयकारांक काबार जावपा जायना. So if they are starting the factory, those same rules, the same procedure have to be followed till they continue it. नाल्यार बंद करून वसाय. जेन्ना तुमगे pollution वाडटा, level वाडटा जाल्यार वाडटा तेन्ना तुमी बंद कराय. Otherwise तुम industry बंद कराय तुगेली just because they are getting revenue for us and they are creating employment. आनी ते आमगे मिनिस्टरान सांगला most of the people who are working there definitely Goans cannot work there. Like in iron, all these factories, they are outsiders are working, but just because they are getting revenue, Goinkaran suffers जावपाचें, Goinkaran morpaचें. If they are getting industries, all pollution norms have to be followed. And I feel if they want to continue with the industries, let them follow the norms, pollution under control within the permissible limits, and let them continue. We are not against factories, we are with them, but not at the cost of Goans. Speaker sir. कुंकळे इंडस्ट्रियल इस्टेटीन फिशींग आनी स्टील इंडस्ट्री ह्यो दोन मेन आसा आनी दोनूय हातूंतल्यान तो म्हणटा त्या प्रमाणे पोल्युशनाचे इशू टायम टू टायम आसात. आमचो इंडस्ट्रीज मिनिस्टर ताणें स्वता इन्स्पेक्शन केलें आनी सेंट्रल इन्स्पेक्शन सिस्टम हाच्या अंतर्गत फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स कमिशनर ऑफ द लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंट ऑफ द लीगल मेट्रोलॉजी आनी गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हांच्यांनी पर्सनली वचून म्हणजे इन्स्पेक्शन हाज्याय पयलीं केलां तांच्यांनी एक रिपोर्टूय सबमीट केला. हांव परत एकदां म्हणजे तांकां जाय जाल्यार परत एकदां वचून ताजो इन्स्पेक्शन रिपोर्ट करपाक लायता आनी अकॉर्डिंग टू दॅट म्हणजे तो रिपोर्ट आयल्या उपरांत एकदां हांव इंडस्ट्रीज मिनिस्टर तूं आनी एनवायरमेंट मिनिस्टर बसून ताजेर फाटले फावटी स्वता आमचे एनवायरमेंट मिनिस्टरूय थंय गेल्लो. ताणेंय पळयल्लो वॉट दॅट प्लांट कॉल्ड यू कॉल नो तर वॉटर प्युरिफाय करता तो ETP प्लांट घालपाक जाय कितें तरी एके कंपनीचो ते ETP प्लांट वर्किंग जायनाशिल्लो. थोड्या ETP प्लांट वर्किंग जायनासलो म्हणून बंदय केल्ली. हांव तुका सांगता थोड्या दीस बंदय दवरलेली. थोड्या जाणांनी उदक डायरेक्टली तें सांगता तुका थोड्या जाणांनी उदक डायरेक्टली बोरवेल करून तेचे ETPचे म्हणून बोरवेल भितर सोडलें म्हाका खबर आसा. बट एनवायरमेंट मिनिस्टर थंय वचून तेणी ETP प्लांट घालपाक लायलो
ओके. आणि आता परत जर तसो कितें प्रकार जाला आसत जाल्यार आमी बंद करपाक लायता अनलेस एंड अंटील ETP प्लांट वर्क जायना तो पर्यंत त्यो करपाक लायना. जाता तितके बेगीन ते करता. दुसरो इशू तुजो चायना वॉल तूं जो म्हणटा पळय न्ही ती कंप्लेन म्हाज्याय कडेन पावल्या. हांवें ऑलरेडी कलेक्टराक इन्स्ट्रक्शन दिलां 4-5 दिसां पयलीं आनी ताजेर जर तुजे एके वाटेंतल्यान सोसेदाद जे आहा पळय न्हू तेंच्यांनी एनक्रोचमेंट म्हणून तेंच्यांनी लेटर दिलां. दुसरे वाटेंतल्यान तुजो सोसेदादचो जो कोण एकटो रिप्रेझेंटेटिव्ह आहा पळय न्ही तोच ताका घेवन येयला आमीच ताका जागा दिल्या म्हणून. आतां म्हाका कोण कळना कोण सारको तो. लेट मी कंप्लीट. तूं इंडस्ट्रियल इस्टेटीच्या भायर सोसेदाद प्रॉपर्टीची जागा आसा. थोडे जाण तुजे कुंकळेंतलेच गांवकार म्हाजे कडेन आयले आमची सोसेदाद प्रॉपर्टी म्हणल्यार तेंच्यांनी खाल्ली तेंच्यांनी एनक्रोच केली आनी येते. दुसरो तोच मेंबर एकटेलो आपूण म्हणलो सोसेदादचो प्रेजिडेंट म्हणपा लागलो आनी आमीच जागा ताका दिल्या म्हणलो. आतां ती खरीच दिल्या काय कितें कितली दिल्या काय कितें ही हांवें डेप्युटी कलेक्टराकूय सांगलां म्हाका रिपोर्ट येवंक ना अजून. तूं व्हेरीफाय कर बट तेजी एक्टिविटी बंद केल्या. आयच्या घडीक ती एक्टिविटी जे एक्सपान्शन कितें केल्लें पळय न्ही ते ऑलरेडी स्टॉप केलां आनी तेजी फुडली इन्क्वायरी करपाक लायला. त्या ती 2 इशू. एक दॅट इज अ लँड इशू ऑफ द सोसेदाद आनी दुसरो पोल्युशन कंट्रोल इशू. त्या ती तुका सांगलां हे फावटी हांव तुका नक्की सांगता की आतां त्या एक 15-20 दिसाच्या भितर रिपोर्ट आयल्या उपरांत म्हणजे आमी ती गोंय तूं जाय जाल्यार अल्टनाकूय आफय म्हणजे तो जी स्लॅगी कितें व्हांवून वयता म्हणटा पळय न्ही त्या विशयाचेर स्ट्रिक्टली वचून पोल्युशन कंट्रोल मेजर जे कितें कंट्रोल घेवपाक जाय तितको घेवनूच ती इंडस्ट्री चालू दवरुया. हांवें तुका एश्युरन्स ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस दिता. एकूच म्हाका लास्ट सांगपाक जाय. एज पर रिपोर्ट्स ऑफ सेंट्रल ग्राउंड वॉटर बोर्ड all parameters for checking water have been found to be normal. The central board official said come. मुद्दाम सांगता हे आमचो रिपोर्ट न्ही. आमी चेक करपाक लायले म्हणजे तूं पळय सांगता न्ही असेंब्ली तूं कितें रेस करता आमी एक्शन घेयना आमी घेयला तेजेर. When we meet, I will show you We'll meet on this issue. Yeah. Next, private members resolution. Resolution 1, Shri Venzi Vegas to move the resolution. Sir, I request to move that this House strongly recommends the government to make provisions for ensuring guaranteed delivery of public services and accountability within specified time limit to all citizens. The publication of the Citizen Charter and other disclosures by all public authorities. The establishments of digital portals and facilitation centers for service delivery and the processing monitoring of grievances related thereto, and to provide for the establishment of grievance redressal authority to ensure accountability and prompt remedy for denial of services. The resolution is before the House. Speak. Okay, Speaker sir, we have something called as Citizen Charter. And your Citizen Charter, Speaker sir, कित्या introduce केल्लो? Citizen Charter was introduced to make sure some standards are put to the service and time limits that public can reasonably expect for a service delivery. मुळचे एक बर्थ सर्टिफिकेट, समज सामान्य मनीस एक कॉमन मॅन एक आम आदमी बर्थ सर्टिफिकेट काडपाक वचपाचो जाल्यार कितू एश दीस लागतले ताका ती बर्थ सर्टिफिकेट दिवपाक. सो सिटीजन चार्टरा प्रमाणे 3 दीस. सो आतां बर्थ सर्टिफिकेट काडपाक गेले जाल्यार थिंग 2 गोश्टी आहाय 3 दिसान मेळना. प्लस जो स्टाफ आसा बिकॉज दे आर अनेबल टू मॅनेज ते म्हणटाय 1 म्हयन्यान यो. कालीच एक इन्सिडंट व्हायरल जाल्लो. दिस इज वन पर्टिक्युलर टॉपिक बट देर आर सेवरल सिटीजन चार्टरा प्रमाणे सेवरल सर्टिफिकेट्स आहा. नील इनकमन्सी सर्टिफिकेट आहा 3 दिसाची कंप्युटरायज्ड आहा जाल्यार 7 दिसांची नॉन कंप्युटरायज्ड आहा जाल्यार. सो स्पीकर सर ऑल दीस वायल सामान्य मनशाक डिजिटलायझेशन कोण दिल म्हूण आम सगळ्या सांगलो. पूण ते डिजिटलायझेशन म्हणजे कंप्युटराचेर घायल म्हणटरी कंप्युटर झुकून काण दिता ना. फाटल्यान ताका डेटा एंट्री करपाक मनीसूच जाय पडटाय. पूण ते मनीस स्टाफ आज पासून तो स्टाफ शॉर्टेज आसा आनी त्या कंप्युटरा फाटल्यान डेटा एंट्री करपाक मनीस नाय म्हूण त्या कंप्युटरासून 3 दिसान प्रिंट आउट मेळपा जाय तो म्हयनो लागता स्पीकर सर. सो स्पीकर सर my categorically first demand is that the CM has to give us an assurance in this floor of the house that data entry staff to be employed and with a specific
टायमलायन स्पीकर सर आतां गोंयभर प्रॉब्लम हे आहा की आमकिंगा डेडलायन दिताय त्यो आमी मीट जायनाय सो सिटीजन चार्टर आनी लोकां ही 3 दिसां डेडलायन कितून सो इट इज बिकमिंग लायक अ व्हेरी इररिस्पॉन्सिबल वे ऑफ गव्हर्नन्स ओवरऑल स्पीकर सर सो मेनी डॉक्युमेंटेड प्रोसिजर्स आर देर बट आतां टायम टू टायम जे आमकां मेळपा जाय ते मेळना सेकंड स्पीकर सर टिल टुडे what has the government done to monitor accountability for the service which is time bound till today हांव हे बजेटा जे गायलो हा की वी आर गोइंग टू मॉनिटर अकाउंटेबिलिटी हांव ते हे बजेटा गायल तेजे उलयना स्पीकर सर हांव आज पासून बजेट एच पयल देखून टिल टुडे हाव हॅज द गव्हर्मेंट मॉनिटर्ड दी अकाउंटेबिलिटी म्हणजे 3 दिसांनी आमकां लोकांक ती सर्टिफिकेट मेळटा या मेळना कितें मेकॅनिजम आहा मॉनिटर करपाक की 3 दिसांनी ती सर्टिफिकेट बर्थ सर्टिफिकेट मेळटा वा मेळना वॉट इज द मॉनिटरींग मेकॅनिजम इन प्लेस टिल टुडे एंड माय फायनल डिमांड which will be there is how grievances are processed and monitored and closed and prompt remedy for denial of services into दोन उस्ताय how is the overall monitoring happening दिसाक 150-200 रिक्वायरमेंट येताय बर्थ सर्टिफिकेटीचे दर नील डॉक्युमेंट्सी सर्टिफिकेटीचे 150-200 सो हाव आर दे एड्रेस्ड आनी 200 येयल्याय आनी 150 लोकांक घेयल्याय आनी 50 लोकां दिवपा जायना म्हणून पोतून धाडले they have been sent back 50 people 150 have been addressed told to come after 1 month 50 are sent back so how are we monitoring this what that staff is doing so this is I think in the floor of the house today and I would want the floor to come up and give us some solution how we are going to go ahead and this is what I have placed for a resolution Speaker, Yes. I rise to speak on the private member's resolution moved by my colleague in support, Mr. Venzi Viegas. Speaker, sir, I am aware that we have a time-bound delivery of Public Service Act. We also have a grievance redressal mechanism. Despite having both, Speaker, sir, there are serious issues with the timely delivery of public service to citizens. Speaker, sir, it looks like that despite a law which guarantees time-bound delivery of public services, there is no rigor of the law or the mechanism. This government, Speaker, sir, should address this matter to promote accountability of bureaucrats and public officers to citizens. Speaker, sir, digital governance is one good option. A few government departments and offices have gone digital. Yesterday, the Honorable Chief Minister made a lot of announcements. Now, Speaker, sir, this needs to be enhanced further. Probably constant and consistent orientation of motivation of public officers would step up the delivery of public service. Speaker, sir, a government job, this is very important, is perceived as one where there are neither carrots nor sticks. There is no recognition for performance and no punishment for non-performance. The root cause also needs to be addressed, this being one of the root cause. So, Speaker, sir, the failure of the government to provide time-bound services compelled this government to announce an event, Prasashan Tumcha Dari. So, this is an important bill moved by, resolution moved by my colleague, Mr. Venzi. So, it is something that the Chief Minister should do. So, Viresh. Speaker, sir, I stand to support the resolution moved by Venzi Vegas. Speaker, sir, digital India जेन्ना आमी म्हणटा आयज खुबशे जो टायम बाउंड डिलिव्हरीज जे जावपाक जाय त्यो जायना कित्याक आमकां खुबश्यो कंप्लेनी येता की 1 म्हयनो लागता 3 म्हयने लागता 4 म्हयने लागता फॉर एग्जाम्पल आमचे एक कॉन्स्टिट्युन्सीन एक पंचायत आसा थंय इन्कम सर्टिफिकेट दिवपाक आतां 4 म्हयने जाले अजून पर्यंत इन्कम सर्टिफिकेट दिवना सो तो वयल्यान एसटी आमचो भाव आसा आनी तांकां अशें डिले करता सो हेजेर कितें ना कितें उपाय हाडपाक जाय सरकारान नाल्यार एवरी टायम अशेंच जातलें टायम बाउंड डिलिव्हरी आमी म्हणटा आमी बॅनर लायता पोस्टर लायता सगळें करता पण ते डिलिव्हरी ऑन टायम केन्नाच मेळना सो हेका डिले आसा हो दिसून येता स्पीकर सर जेन्ना आमी टायम बाउंड डिलिव्हरी म्हणटा सगळ्यो ज्यो सर्टिफिकेट्स आसता बर्थ सर्टिफिकेट जावं डेथ सर्टिफिकेट आमकां पावटी मारपाक लायता
मॅरेज सर्टिफिकेट सो हांगातल्यान थंयच्यान हांगा सो ह्यो पावटी जेन्ना म्हणटा आमी ऑनलायन केल्ले आसा ऑलरेडी गोवा ऑनलायन केल्ले आसा बट गोवा ऑनलायन आसून पासून खूबदां आमकां परत परत पावटी मारूंक लायता सो हे स्ट्रीमलायन करपाक जाय आनी खंय ना खंय जो टायम बाउंड डिलिव्हरी म्हणटा ती टायमार मेळपाक जाय. Sir, one moment, sir. Requesting all the members to kindly press the button in advance. After the leader of opposition speaks, I will not allow anybody to speak after that. The minister will be replying after that. So kindly take note. Thank you, Speaker, sir. Speaker, sir, Venzi Viegas यांनी आज प्रायव्हेट रेझोल्युशन मूव केला. तितून 3 गजाली कंबायन आसा. एक, the Goa right of citizen to time bound delivery of public services act 2013. Okay. Next is in public grievances. And ताज्या उपरांत digital platform and facilitation center. Speaker, sir, this is in the Goa right of the citizen to the time bound delivery act, which is in 2013. तितूर हो जो act जालो ताका amendment परत हाडले. act and the rule are in force from the 5th January 2014 as far as the services is concerned. Around 500 services under the 49 government departments are notified. Okay. The designated officers and upheld officers of the concerned departments are also notified. And taja khatir penalty for the amount is ₹50 per day, and to the upper limit is then 2,500 is then provided. Speaker, sir, public grievances, it is a department. तेजो ओवरव्यू आमचे पब्लीक डिपार्टमेंट ताच्या खातीर हे एक्टूय जाला. तेच्या कडेन आतां पर्यंत कंप्लेनी येवपाक लागलेल्यो आसा. त्या डिपार्टमेंटाचो ओवरव्यू आमी घेवपाक लागले आसात. फाटल्या एक 7-8 म्हयन्यांक ते आमी डिपार्टमेंट परत एकदां एक्टिवेट केला. तेजो पब्लीक ग्रिवेन्सीस रजिस्टर्ड थ्रू द स्टेट पोर्टल www.dpg.goa.gov.in. तेजो सेंट्रल पोर्टल www.pgportal.gov.in. तेजो ईमेल इज इन goapublicgrievances@gmail.com. तेजे कॉल सेंटर हेल्पलायन नंबर आसा 931-933-4335. तेजो व्हॉट्सएप नंबर आसा 8956642400. तेजी हार्ड कॉपी आमी थंयसर घेता आनी इट इज एन कन्सर्न फॉरवर्डेड टू द ऑथॉरिटीज. स्पीकर, सर, हाज्या बद्दल तसो लोकांच्या मदीं ह्या व्हॉट्सएप नंबर आसतलो, कॉल नंबर आसतलो, अवेरनेस कमी आसा. ताज्या खातीर हेजेर कंप्लेनी येवपाच्यो खूब कमी प्रमाणात जाता. ताजेर एकदां कंप्लेनी द ज्युरिडिक्शन ऑफ द डिपार्टमेंट इज द पब्लीक ग्रिवेन्सीस इज डिफायन्ड इन वेगवेगळ्या सिटीजन चार्टरांनी हे केला त्या प्रमाणे तेज्यो सर्वीस टायम बाउंड कितल्या दिसांनी हे सगळें आतां पर्यंत तेंच्यांनी इन डिटेलान दिल्लें आसा. ऑल हेड ऑफ द डिपार्टमेंटाक ते सगळे धाडूनय दिता, कन्सर्न हेड ऑफ डिपार्टमेंट, आनी तांच्या कडल्यान फॉलोअप करून ते करूनय घेता. हितूर स्पीकर, सर, एकूच आसा. हितूर 2 गजाली आसा. म्हणजे जेद्या वेळार डिजिटल अँड फॅसिलिटेशन सेंटर्स जेद्या वेळार एक्ट जालो तेन्ना त्यो डिजिटली सर्विसीस आनी सर्विसीस दिवपाच्यो ज्यो आशिल्ल्यो पळय तेन्ना अवेलेबल नाशिल्ल्यो. तितूर अमेंडमेंटाची गरज आसा. फुडल्या सेशनाक आमी गोवा रायट ऑफ सिटीजन टू द टायम बाउंड डिलिव्हरी पब्लीक सर्वीस एक्ट हेका अमेंडमेंटूय हाडटा आनी ताका जी फायन घालपाक जाय पळय आमची फायन घालपाची तयारी आहा. लोकांक सर्विसीस दिवपाक जाय हें आमचें मत आसा. त्या प्रमाणे जर कोण डिले करता आसत जाल्यार ते डिले करता आसत जाल्यार ताका प्रमाणे ताका फायन घालपाची, कारण दे आर द पब्लीक सर्वंट तांच्यांनी पब्लिकाच्या कामा खातीरच ते आसा. दुसरें, गोवा ऑनलायन पोर्टल. आमी गोवा ऑनलायन पोर्टल ह्या सर्विसीचेर 121 सर्विसीस ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो ऑनलायन दिता. आतां पर्यंत म्हाका दिसता रिकॉर्ड मोर दॅन 21 लाख पीपल हॅव विजिटेड. म्हणजे एकटो 4-4, 5-5 सर्विसीस ह्योय बी जे आसा पळय न्ही तांकां ऑनलायन हेज्या वयल्यान त्यो सर्विसीस सगळ्यो मेळ्ळ्या. आनी आतां रिसेंटली आमी अनावन्स केला त्या प्रमाणे इट इज एन कॉमन सिटीजन सर्वीस सेंटर जे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची ऑलरेडी 471 आसा. भितरली 278 एक्टिवली काम करता. तेजेर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्यो सगळ्यो सर्विसीस दिताल्यो. ताका गोवा ऑनलायनच्यो 121 सर्विसीस आमी कॉमन सिटीजन सर्वीस सेंटर हांकां दिता. तेंची 471 सर्विसीस तेंची एक्टिवेट करपाक लायता आनी वयल्यान तांच्यांनी सगळ्यो सर्विसीस तांकां आमी आतां पयलीं गोवा ऑनलायनचे टोटल सर्विसीस फ्री मेळटाल्यो. आतां ताका प्रत्येकाक कितें तरी फीस मिनिमम चार्ज करपाचें. फाटले 1.5 ते 2 वर्स सगळ्यो सर्विसीस फ्री दिताले. आतां ताका मिनिमम चार्ज करपाचें थारायलां. ₹20 समथींग फॉर द पर सर्टिफिकेट, कारण घरा कडेन बसून सगळे आमी फुकट दिता ते. आनी कॉमन ज्याच्या कडेन म्हणजे घरा कडेन जो करूंक शकना ताका कॉमन सिटीजन सर्वीस सेंटराचेर जर गेलो
जाल्यार ती सर्वीस जी आसा ती कॉमन सिटीजन सर्वीस सेंटरा वयल्यानूय ताका अवेलेबल करून मेळटली. त्या खातीरय बी तांकां हॉनररी म्हणजे मिनिमम तेंच्यांनी जर म्हयन्यांक 200 सर्विसीस जर कंप्लीट केल्यो जाल्यार ताका ऑनरेरियम दिवपाचोय ठरयला. बिसायड्स दॅट्स CM ऑफिसांतल्यान आमी कॉल सेंटर सुरू करपाचें ठरयलां जेणे करून ज्यो ग्रिव्हन्सीस आसा त्यो रेड्रेसल त्या हेज्या वयल्यान केल्यो वयतल्यो. त्या खातीर म्हाका दिसता स्पीकर सर बेन्झीन जो म्हणजे सजेशन फॉर द गोवा रायट टू सिटीजन टायम बाउंड डिलिव्हरी सर्वीस पब्लीक एक्ट 2013 हेका गेल्या एका अमेंडमेंट सजेस्ट डेफिनेटली करपाक जाय आनी येता त्या असेंब्लीन ताका ताच्या संदर्भातले अमेंडमेंट आमची मूव करपाची तयारी आसा. स्पीकर सर, मुख्यमंत्रीन सगळें सांगलां WWW सगळें सांगलें ताणें. हें सगळें आसोन हें काल देखून आसलें आज देखून आहा आनी हें आसोन हांवें आज प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन घातलां की हें सगळें आहा तें हेजो उपयोग ना. आफ्टर हॅविंग ऑल दॅट ही हॅज स्पोकन till today we are not getting the services in 3 days time bound. So all that is there by this government in place as a fayda na. So all that WhatsApp number, all the phone number, all that you have and all the awareness that this government is doing he asonui kal 3 disan medna mun 1 महिन्यान मेट mun एकलो munis kali complain करतालो. So we are having problems after having all this. So yoch parat sangon kit meta. We need to know. One is okay, I agree, amendment atolo. So I agree, amendment atolo. So we keep the resolution like this. But what about the staff, speaker sir? Data entry staff हाल्यां घालपा जाता. तो स्टाफ आयल जाल्यार बेजीक वस्तू पूण काबार जातलो. कंप्युटर हा फाटल्यान स्टाफ आसता न्ही, तो टायप करून डेटा रेडी करतलो. डेटशें जरी तरी आज बर्थ सर्टिफिकेट रेडी जावपा जायो जाल्यार कंप्युटर एकलो कितको करतलो भितर. So that is important, speaker sir. That assurance has to be given first about the staff for data entry clerks, speaker sir. नाजाल्यार हे सगळे चलता ते सांगून आनी दिस इज नॉट समथींग न्यू. हे सगळे सिनियर आमदारान सगळ्यांनी हो इश्यू रेज करून करून सगळे तोकले स्पीकर सर. पूण आज पासून कॉमन मनशाक स्पीकर सर ती सर्टिफिकेट टायमार मेळना. सेम इश्यू स्पीकर सर, जावं ते आधार कार्ड जावं केसली सर्टिफिकेट जावं कितेंय करपाक गेल्यार टायमार मेळना. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी स्पीकर सर सांगून कसो फायदो जालो. दिस इज नॉट एक्सेप्टेड आन्सर्स बिकॉज ऑलरेडी नो आमी जाणा आहा म्हूण. So we need assurance that you need to employ staff. How fast can you do that? At least the basic things till the time you bring in amendments. WhatsApp number kali allo, aji allo. Ratia mod kit awareness kotle. False certificate ready जातल्यो. Speaker sir, we need genuine, clear answers. These are pertaining to the common man, Speaker sir. Let the minister reply. आनी सांगला त्या प्रमाणे खंयसर जर सर्टिफिकेट अपलोड करपाक स्टाफ कमी आसत खंयच्या ऑफिसांनी इधर इन द डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसीस अदरवायज इन द कलेक्टर ऑफिसीस जाल्यार हांव चॅक करता आनी फक्त अपलोड करपा खातीर किंवा फाटल्यान सर्टिफिकेट रेडी करपा खातीर कमी जर आसत जाल्यार डेफिनेटली सोमारच्या उपरांत हांव तांकां स्टाफ दिवपाचें प्रोविजन हांव करता. थँक्यू स्पीकर सर. सोमवार म्हळ्यार स्टाफ मेळटलो. बट हें आतां हांवें एड्रेस केलें म्हूण चीफ मिनिस्टर वील टेक दीस. But a mechanism needs to be put in place. सगळे पाट तुका सांगून कंप्लेन करून तूं इंटरव्हीन जावन you cannot solve these matters no for everything. You need to put a mechanism in place. So till that mechanism in place, I think this resolution will stay. मेकॅनिझम जे आहा पळय ऑलरेडी डिसायड केला, बजेटान अनाउन्सूय केला. आमी मॅक्झिमम सर्विसीस ज्यो आसा होम डिलिव्हरी दिवपाची ऑनलायन डिलिव्हरी करपा खातीर कॉमन सिटीजन सर्वीस सेंटरची 472 सेंटर्स ऑलरेडी गोंयान एक्झिस्टिंग आसा जेंच्या गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या अंडर तेंच्यांनी सुरू केल्ली. तांकां सपोर्ट दिवन ही सिस्टम म्हणजे प्रत्येक रेव्हेन्यू विलेजीन मिनिमम 1 कॉमन सिटीजन सर्वीस सेंटर कशें सुरू जातलें हे ऑलरेडी मेकॅनिझम जाग्यार घातला. तांकां आमी वयल्यान सपोर्टूय दिता आनी ताच्या खातीर तांकां तेची कॉम्प्युटर सिस्टम बाकीचे घालपा खातीर सरकारूय तांकां सपोर्ट करतलो विथ द मिनिमम रेट ऑफ इंट्रस्ट आनी तांकां म्हणजे विलेज लेवल ऑर्गनायझेशन्स आहात ती विलेज लेवल एंटरप्रिनर्स करपा खातीर आमी तांकां सपोर्ट करपाचें आसा. डेफिनेटली म्हाका दिसता ऑल रेव्हेन्यू विलेजींनी अशा पद्दतीची कॉमन सिटीजन सर्वीस सेंटर सुरू जातली. Okay, so Speaker sir, I understand the Chief Minister agrees. So I think request on the floor of the House to adopt the resolution. स्पीकर सर ऑलरेडी अडॉप्ट करपाचो विषय ना. आमीच ऑलरेडी सांगले तुका अमेंडमेंट हाडटा. अमेंडमेंट हाडटा जाल्यार अडॉप्ट द रेजोल्युशन. कोणा ऑप्शन ओपोज कोण करना जाल्यार अडॉप्ट द रेजोल्युशन. स्पीकर सर ऑलरेडी म्हाका दिसता ताका कळपाक जाय आशिल्लें. हांवें ताका ताका कितेंय सांगता कानान घालता तेज्या आनी तो परत सांगपाक लागलेलो आसा. स्पीकर सर ताका प्रॉमिस केला ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस. मिनिस्टर तो सांगता तितले एग्री जाता त्याला रेझोल्युशन अडॉप्ट करपाक कितें प्रॉब्लेम आहा. स्पीकर सर ताकाय खबर आहा. मानादीक आमदार बेन्झी वियेगाशान सांगला ते खरें की आमकां वाज आयलो हें उलोवन इश्यूचेर
हांव जाल्यार तोंड उगडें करपाक तयार ना हाचेर. स्पीकर सर, कित्याक हो ऑलरेडी चार्टर जेन्ना आमी म्हणटा उजो प्रॉमिस पेटय- केला चार्टर. सांगला कांय जायना त्या ताका फ्लोर ऑफ द हाऊस प्रॉमिस सगळे- केला तो फुडले सगळे फावटी बात करूंक घ्या. शकता. कांय जावचें ना हांव सांगता स्पीकर सर. स्पीकर म्हाका सर 10 वर्सांचे एक्सपिरियन्स हांव परत सांगता कांय स्पीकर जावचें ना. सर. स्पीकर सर ताका खबर आहा फ्लोर ऑफ द हाऊस जेन्ना चीफ मिनिस्टर प्रॉमिस करता तेन्ना तेणी आपले रिझोल्युशन स्पीकर सर फाटी घेवपाक जाय. चीफ मिनिस्टरान कितली प्रॉमिस दोन म्हाका दोन तिसरी जाले स्पीकर सर तीच बिरान दिसता म्हाका फ्लोर ऑफ द हावसाक कितल्यो वस्तू म्हाका प्रॉमिस केल्ल्यो आहा स्पीकर सर आज रेझोल्युशन एडॉप्ट करून हो पूण मेथड चोया न्ही स्पीकर सर हा सो पास इट नो स्पीकर सर क्लियर कट आसा आमी तेणी जे सांगला पळय ताका प्रॉमिस केला करता म्हणून. The question is that leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say aye. Those against may say no. Withdraw. The ayes have it, the ayes have it. The resolution is withdrawn. Resolution 2, Shri Cruz Silva, Alton de Costa, Carlos Ferreira, Vijay Sardesai. MLAs to move the resolution. Sir, I request to move that the House strongly recommend the government to take serious cognizance of the high unemployment rate in the state of Goa and initiate necessary steps to provide industrial demand-based job skills to at least 20,000 unemployed youth in the next 2 financial years under skill development mission and ensure that Goan candidates are preferred in private sector jobs in the state. Speaker, sir. The resolution before the house. मांडले ते. The resolution is before the House. स्पीकर सर, आज अनएम्प्लॉयमेंट इतलें वाडलां आनी इतली भिरांत आयला कित्याक जे रिपोर्ट येताय ते सामके भिवयतात. एज पर CMIE डिसेंबर 2022 गोवा 9th हायेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट आहलें. नीति आयोग 2022 तेन्ना 1.1 lakh youth गोंयचे अनएम्प्लॉयड आहले एज पर तेंगे रिपोर्टा प्रमाणे. In 2020-21 गोवा 3rd highest unemployment आहले एज पर MOSPI रिपोर्टाचेर. सो हेका लागून हाजें रेजोल्युशन म्हाका मांडपा पडलें कित्याक हेजे मुखार आनी भिरांत येतलो. आयज अनएम्प्लॉयमेंट जावपाक इतले भुरगे बेकार उरपाक आयज सोगटे फाटले गव्हर्मेंट आयला ते सोगटे जबाबदारी. कितल्या फाटी एक 30-35 years बॅक आमचें पॉप्युलेशन कितू आहलें एक 7 lakhs. त्या टायमार आमच्या गोवा डेव्हलप जातालें. जायतीं हॉटेलां आयलीं, जायती इंडस्ट्रियल स्टेट आयल्यो, जायत्यो इंडस्ट्रीज आयल्यो, रेल्वे लायन आयली. आमी फकत आमच्या गव्हर्मेंट कसलेच प्रिकॉशन घेवन आमच्या भुरग्यांक हे हॉटेलां हे इंडस्ट्रीज येता तांकां एम्प्लॉय करपाक कसलेच कोर्सीस वा कसलेच कॉलेजी तांकां ट्रेनींग दिवपाक. हाका लागून सोगटे भायले लोक येवन भरले आनी आमचे गोंयचे बारीक बारीक जॉब घेवपाक पावले. स्पीकर सर, government, no progressive and professional approach has been adopted by the state government to address the massive unemployment, underemployment and distress unemployment in Goa. As आमच्या गव्हर्मेंटाकडे एम्प्लॉयमेंटाची पॉलिसी ना. एक क्रेडिबल डिटेल्स नाही खंयच्या प्रायव्हेट सेक्टरान कितली जॉब आहाय, कितले आमचे गोंयकार काम करताय, कसले पोस्टाचे आहाय, खंयची सेक्टरान खंयच्या कंपनीक कसले हॅरेसमेंट चलता हे कसलेच आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन डिटेल्स नाही. 80% गोंयचे गोंयकारांक तांकां एम्प्लॉयमेंट दिवचे म्हण इंडस्ट्रीजा हे कायदा पॉलिसी आसा कित्याक तांकां पूण ती फकत पेपरार आसा. पूण गोंय इतलेच HR कंपनीचे आहा ते सगळे भायल्या लोकांक घेतात. गोंयकारांक फ्युचर ना देखून आमचे यूथ गोंय सोडून दुसरे कंट्रीन वयतात. वत पर्मनंट गेले फॅमिलींक घेवन परते येवपाचें आहा काम करून. मेजॉरिटी आमच्या सबस्टेटांक गोंय सोडून येतात कित्याक तांकां हिंगा फ्युचर ना म्हणून. आयज आमच्या गव्हर्मेंट स्टेटान जायतीं डिपार्टमेंटां आसात जावं लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट, इंडस्ट्रीज, IPB, इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी, GIDC, ट्युरिझम, स्कील डेव्हलपमेंट, एड्युकेशन, हायर एड्युकेशन, टेक्निकल एड्युकेशन. पूण हांगे कडेन एकूय पॉलिसी ना
आमकां कितेंय जाल्यार कामाक येवपाची कित्याक आमकां कसलेंच इम्प्रुवमेंट मेळपाची. स्पिकर सर, आयज मिनिमम वेजीस नोटिफाय केल्ल्यो नात. ताका लागून आनीक आमच्या गोंयकार तिंगा काम करपाक वचनात. आमच्या एक एग्जाम्पल दिता, आमच्या कॉन्स्टिट्युशन वेल्लीसून एक भुरगो मॅकॅनिकल डिग्री गेल्लो वेल्लीसून वेर्ना इंडस्ट्रियल सेक्टर. कितले पयशे पगार? 12,000. डिग्री घेवन मॅकॅनिकल इंजिनियर आयज ते भुरगे माय पायको इंचाताय. शिकल्यार कित्याक हांव काम ना जाल्यार कितें करपाक 12,000 घेवन. स्पिकर सर, आयज कोवीड जाल्लें, कोवीड फेस जालें. आयज कोविडाक लागून कितले अनएम्प्लॉयमेंट जाला, कितले तेजे इफेक्ट जाला, आयज गोवोरमेंटा कडेन तेजी सर्वे ना. स्पिकर सर, गोवोरमेंटान जायती डेव्हलपमेंट करता. हायवे 4 लेन 6 लेन केल्यात, बायपास केल्या, पूण पयलींचे रोड आहाय ते रोडाचे इतलीं वर्सां थिंगा बिजनस चलताली. थिंगा आतां ती बिजनसां ते रोडाक बंद पडपाक ऑलमोस्ट बंद पडली. आयज शापाय ते चलयता थिंगा ती बिजनस बंद. तेजी आयज डेटा ना. तांचें फ्युचर कितें ते पयलींच्या रोडाचेर आहाय ते. सर्वीस सेक्टर इन गोवा सगळे घेवन आहाय. जावं ती हार्डवेअर, कार्पेंट्री, सगळी बिजनसां भायर घेवन आहाय आनी आमी तेंगेले कस्टमर जावन आहाय. स्पिकर सर, गव्हर्मेंट प्रोजेक्टूय करता, इन्वेस्टमेंट करता, पूण तेजे इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी जावन तो यूज जायना. हांव तुका एक एग्जाम्पल दिता. आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी 20 वर्सां पयलीं आमचे एक्स WRD मिनिस्टरान थिंगा कॅनल बांदली कित्याक शेतां रोवपाक जाय म्हणून. पूण कॅनलां उदक केन्नाय सोडना आनी उदक केन्नाय सोडना. एक पावटी हांव तुका पेपरार येयलें ताचें स्टेटमेंट पासून सांगता. एक पेपरान ताचो रिपोर्ट पासून हाडलो. ती बॉक्स कॅनल आहाय तितून लोक वॉकिंग करता थिंगा सांजचे. आनी उदीक सोडी जाल्यार व्हांवन येतलो कॅनलूच. वेल्ली जायना थिंगा. तेन्ना रिपोर्टरान मिनिस्टराक विचारलें तेन्ना उदक केन्ना येतलें. तेणें रिप्लाय दिली, ह्या पेपराचेर येयल्लें. वेल्ली खंय सगळे तारवटी आनी बोटीचें काम करता. 20 वर्सां पयलीं म्हणटा तो तूं हांव म्हणा. आमचो एक्स आमचोच आहलो, आमचो कॉन्स्टिट्युएन्सीचो फिलीप नेरी आहलो. ना हांव सांगना. बिकॉज ऑफ तेणें एक स्टेटमेंट केलो की आमचे सगळे वेळेकार तारवटी आनी बोटीचें काम करतात. जेन्ना ते रिटायर जातले, गोंय येतले, तेन्ना आमी उदक दितले तेन्ना शेत वयतले. 20 वर्सां जावन गेली. जेन्ना तारवटी रिटायर जावन येयले पूण उदक येयलें ना. आयज ते उदक येयलें ना, शेत चलना म्हूण ते पोत्ते पासपोर्टून ते सोडून गेले. पूण फालीं आमचे विथ हेल्प ऑफ आतांचो WRD मिनिस्टर आहा प्लस आमचे थिंगाचे आमचे एग्रीकल्चर एक आमचो की पॅडीमॅन ऑफ गोवा म्हणटा फादर जॉर्ज, तशेंच आमचो एक लोकल एडवोकेट आग्नेलो फुटादो, तेमी इनिशिएटीव घेतले आतां ती फार्मींग करपाक, कम्युनिटी फार्मींग करपाक. म्हाका दिसता आमचो प्रेजेंट WRD मिनिस्टर सुभाष 4 पार्टी तरी विजीट केला ह्या वर्सा कित्याक ताणें आमकां इंट्रस्ट दाखयलो. आनी आतां थिंगा कल्टिवेशन स्टार्ट जालें. पयलें लास्ट टायम आमी 75 केले, आतां फाटींच 3 लाख स्क्वेअर मिटर केला. तेज्या आनीक चालू हें हांव सांगूंक सोदता कित्याक हेच वर्स 20 वर्सां पयलीं तेणें चालू केल्लें जाल्यार आयज आमचे सगळीं शेतां चालू आसतलीं. आमचे गांवचे सगळे भायर वचना आसलेले. तेच भाशेन आनीक एक एग्जाम्पल दिता. आमचे वेल्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळे आसोलना, वेल्ली जावं ड्रामापूस, चिंचिली जायते फुटबॉल खेळपी आसले आनी जायते पोस्टार पावले. ते शेतांत खेळून ते प्लेयर जाले. जेन्ना गव्हर्मेंटांनी शेत घेयली ग्रावंड बांदपाक आनी ते ग्रावंड बांदपाक 15 वर्सां अशी लागली. सर तो एकूच उलयना, तो लेबर आनी म्हणजे एम्प्लॉयमेंटाचेर हांव सांगता कितें आमचे स्पिकर सर कितें जातलें सांगता हांव. परत हें प्रायवेट रेजोल्युशन जें पळय न्ही तें 2 वरां 3 वरां चलतलें म्हणून हांव सांगता कितें आमचे भुरगीं बेकार कित्याक पडले. रिजन मेंबर कायंडली स्टिक टू द सब्जेक्ट. एके वाटेंतल्यान ते परत जे शेताचें सांगता, दुसरे वाटेंतल्यान तेणी WRD आयज थिंग फुटबॉल खेळपाक सोडलेले. आतां खेळपाक वचपाचें काय कामाक वचपाचें कितें तरी हांव सांगता कित्याक इन्फ्रास्ट्रक्चर करता पूण तो टायमार जावपाक जाय. 15-20 वर्सां गेली म्हणटा ते फुटबॉल एम्प्लॉयमेंटाचेर मांडला म्हणून उलयलो, आनी कांयच ना.
सो एम्प्लॉयमेंट तेन्ना त्या जाल्ले जो टायमार एम्प्लॉयमेंट हांचे भुरगे थिंगाच आसताले. स्पीकर सर, the future are full of innovation, artificial intelligence, and technology-based and globalization. आमचे हेज्या मुखार एम्प्लॉयमेंट कितें जातलें एकदम वर्स जातलें आनी आमी आमचेच गोंयांत सांगतले. सो एम्प्लॉयमेंट आतां मुखार हेजे मुखार कितें करपाक जाय तें थोडी सजेशन दिता आनी ती म्हणजे कन्सिडर करची म्हूण मागता. द फर्स्ट स्टेप इज टू क्रिएट अ डेटाबेस mapping and quantity and quality and salary slab of various jobs available in the industries in the Goa. The skill set need for the same. The survey should also include skill gap observed by the relevant industry. This can be incorporated in the following ways. Take long-term courses korpa jata. Upgrade the curriculum to include the skill gap highlighted. Short-term courses korpa jata. Minimum mandatory industrial training korpa jata. Career guidance, open day दवरपा जाय. टेक्निकल इन्स्टिट्यूट्स आहा थिंगा जे भुरगे इंट्रस्टेड आहा थिंगा वचोन ते कन्विन्स जावपा जाय आनी तेमी तेंचो कॅरियर डिसायड करपा जाय. Training and placement offices in institutions to be upgraded to keep relevant information about the jobs, companies and careers, easy accessibility to the students and others in the community. Also one platform to be created for easy access. So regular interaction with industry body to update the skill gaps. So आणि आमची एक जनरल सर्वे जावपाक जाय गोंयच्या युथाक तांचो कसलो कॅरियर तांकां कितें जाय तें. स्पीकर सर, आतां आमचें स्कील डेव्हलपमेंट मिशन आहा तितूंत थोडेच आमचे हे कोर्सीस घालचे म्हणून हांव मागतां जे आमच्या गोंयकारांक बऱ्याक पडटले ते. टूर एंड ट्रॅवल्स, फायर एंड सेफ्टी, फार्मा, water sports and management, shipbuilding, fisheries and horticulture, software industries, nursing and wellness centers, sports healthcare, green and renewable energy, electronic industry, electrical vehicle infrastructure, robotic and drone repair and maintenance, film and sound equipment repair and maintenance. तेज भाशेन सर ही टेक्निकल दिली, तेज भाशेन आमकां सॉफ्ट स्किलूय दिवपाक जाय. जशी लिडरशिप स्किल, सेफ्टी स्किल, क्रिटिकल थिंकिंग स्किल, कम्युनिकेशन IT स्किल, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल, कस्टमर सर्विस स्किल. जेन्ना टेक्निकल स्किल प्लस हे सॉफ्ट स्किल दिल्यार आमचे भुरगे मुखार पावतले. स्पीकर, हे हांवें सांगलां तें आतां भुरगे अनएम्प्लॉयड आहाय ते तांचे पासत. स्पीकर सर, एज पर वर्ल्ड इकॉनॉमिक फोरम तें हायलायट केलां हेजे मुखार जे आतां एम्प्लॉयड आहाय मिडल एज ते आतां अनस्किलिंग स्किल जावपाक जाय. कित्याक टॅक्नॉलॉजी वाडत आसा आनी ती टॅक्नॉलॉजी ती आतां कोण कामां आहाय तेंकां शिकोवपाक पडटली, तेंकां रिस्किलिंग करपाक पडटलें. तेच पासत हांव मागता स्पीकर सर, शॉर्ट टर्म कोर्सीस करचे जे आतां काम करतात तेंचे पासत आनी तांकां ते कोर्सीस अर्ली मॉर्निंग ना लेट इवनिंग दवरचे म्हणून. सो हांव मागता हे म्हणजे रेकमेंडेशनां घेवचें म्हणून. येस, श्री चंद्रकांत शेट्टे. स्पीकर सर, आजचो जो हांव जो उबो रावला तें जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन जो ऑनरेबल MLA क्रूज सिल्वान जे काडला ते की गव्हर्मेंट सिरियस आसपाक जाय अनएम्प्लॉयमेंटा बद्दल. तसो जर पळयशीत अनएम्प्लॉयमेंट सगळ्यान व्हडलो इशू सद्या गोव्याक आसा. गोव्याक म्हणजे सगळीच कडेन आसा, पण त्यातल्या त्यात गोव्याक चड. खंयचो तरी एका स्टडीन सांगलेलो की गोंयचो अनएम्प्लॉयमेंट रेशो 16.2% आसा, विच इज क्वायट हाय. आणि अनएम्प्लॉयमेंट जाल्ल्यामुळे खुबशे प्रॉब्लेम आमच्या सोसायटीन जाता. आयज जर क्रायम रेट चड जाला, खुबशे वायट गोश्टी आमच्या समाजान घडटा जाल्यार ते अनएम्प्लॉयमेंट जाला म्हणून. आता अनएम्प्लॉयमेंट जावपाक जायना म्हणून सरकार खुबसो प्रयत्न करता, पण हो प्रयत्न जितलो पावपाक जाय भुरग्यां पर्यंत तितलो पावना. आमचे भुरगे जितके स्कील जावपाक जाय तितले जायना. आज खुबशे कंपनी गोव्यान येवन बिझनेस करपाक पळयनात, तर कित्याक तांकां तसो स्कील भुरगे मेळनात. स्पेशली IT कंपनी बी येवपाक पळयनात, कित्याक ते म्हणटा आमकां 500 भुरगे जाय इतले ट्रेन जाल्ले, 1000 भुरगे जाल्ले. आमच्या कडेन भुरगे ग्रॅज्युएट आसा, ITI केल्ले आसा, बट त्या कंपनीन स्पेसिफीक काम करपाक आमच्या कडेन भुरगे ना. खुबसो हो इशू आमचे हॉस्पिटल इंडस्ट्रीनूय जातालो. आमकां नर्सीस गावनाशिल्ले, आमकां लॅब टेक्निशियन गावनासले. हल्ली जाता खुबशे कॉलेजीस येवन नर्सीस बी गावतात, पण आजून
प्रायव्हेट हॉस्पिटलान जर एक BSc क्वालिफाईड नर्स गावपाक अजून डिफिकल्ट असा. सो सरकारान जे कालूच जे म्हटला 2 नर्सिंग कॉलेजीस सुरू करता हे खूप एक बरें हे केला की ह्याच्या फुडें तरी प्रायव्हेट हॉस्पिटलांनी नर्सिंग गावपाचे BSc खूप कमी जातले. कित्याक तूं जर एक अशी नर्स जी विच इज नॉट ट्रेन यू एम्प्लॉय आनी फाल्यां कितेंय जालें जाल्यार यू कॅन बी चार्ज विथ मेडिकल निग्लिजन्स. पण एट द सेम टायम सरकारान कितकेशेच स्किमी आसात. आमची जी स्कीम आसा ती हांव 2 दीस पयलीं सांगले संकल्प स्कीम आसा 60-40 ती प्रॉपरली युटिलायज करूंक ना. त्याचा जो फंड युटिलायझेशन केला फक्त 40%. म्हणजे 60% कित्याक यूज करूंक ना. आमचे 11 ITI आसा करतात कितें आसात. दुसरी जी स्ट्राय म्हणून जी स्कीम असली ती बंद जाल्ली आसा. जी सेंट्रल गव्हर्नमेंटाची असली 100% असली अगेन अनयुटिलायज आसा. हेचो अर्थ कितें. म्हाका इतलेंच सांगपाक जाय स्पीकर सर माझी रिक्वेस्ट आसा की स्किल्ड ह्या डिपार्टमेंटाचेर आमचो फोकस चडान चड जाय आनी नुसतो फोकस आसून उपकार ना. तर खुबशे कोर्सीस आसात जे आमच्या गोव्याक जाय तेच कोर्सीस करपाक जाय. हांव 2 दीस पयलीं सांगलेलें आमच्या कडेन टुरिझम हो मेन हे चल्लेलो आसा. वॉटर स्पोर्ट एक्टिविटीज चल्लेले आसात. आज मोबायल रिपेअर म्हूण आज गोंय हे अशें शहर पळयता डेस्टिनेशन वेडिंग हो आतां न्यू कॉन्सेप्ट आयला आनी खुबशे लोक करता. आतां गोंयकाराय आमी करपाक लागला. जर डेस्टिनेशन वेडिंग करतले जाल्यार ताका इव्हेंट मॅनेजमेंट म्हणून कंपनी आसता. आतां इव्हेंट मॅनेजमेंटाक त्या भुरग्यांक ट्रेन करपाचो डेस्टिनेशन म्हणजे तांच्यानी परत सब ग्रुप आसा ते सुपर स्पेशलायज भुरगे ट्रेन करपाचे. हे सगळे करपाचे जर हे हांव कित्याक सांगता बारीक बारीक गोष्टी पळोवपाचे तर प्रत्येक जर ब्रांचीन थोडे थोडे भुरगे गेले. कोण मोबायल रिपेरिंगान गेले, कोण वॉटर स्पोर्टान गेले, कोण इव्हेंट मॅनेजमेंट गेलो, कोण हॉस्पिटल हातून नर्सिंग हेतून गेलो. अशे प्रत्येक जर भुरगे हेतून जर थोडे थोडे भुरगे जर आमचे डिवायड जाले जाल्यार आमचो अनएम्प्लॉयमेंट रेशियो हो खूबसो कमी जातलो. आतांच आमच्या सेंट्रल गव्हर्नमेंटान प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 4.0 ताच्या अंडर 1900 भुरगे ट्रेन करचे म्हणून केलात आणि ह्या स्किमी खातीर सेंट्रल गव्हर्नमेंट स्टायपंडय दिता. हांव रिक्वेस्ट करता सरकाराक की ही स्कीम तरी फुल्ली युटिलायज करपाची. एट द सेम टायम ह्या स्किमी अंडर सेंट्रल गव्हर्नमेंट ती स्कील इंडिया इंटरनॅशनल सेंटर उगडपाची आसा 30 म्हटले एक तरी आमच्या गोंयान हाडपाचे. आणि हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या मुख्यमंत्र्याक की आमच्या बिचोले ITIन खूप जागा आसा ओपन स्पेसूय आसा जाय जाल्यार हांव तांकां मोस्ट वेलकम करता असली स्कीम ही सुरू करपाची. जो पर्यंत ह्या गोष्टीचेर आमी सिरियसनेस रावन आनी इट हॅज टू बी ऑल डेव्हलपमेंट आनी इट हॅज टू बी एवरीबडी. आय एम नॉट सेईंग ओन्ली गव्हर्नमेंट. खंयचोय जर हे सक्सेसफूल जातलो जाल्यार गव्हर्नमेंटांनी जाय NGOचूय जाय प्रायव्हेट आमी सगळ्यांनी मेळून जेन्ना हो इशू हँडल करतले तेन्नाच हो जो आमचो अनएम्प्लॉयमेंट म्हणटा तो इशू सॉर्ट आउट जातलो. थँक्यू. श्री विजय सर. स्पीकर सर हे जॉयंट प्रायव्हेट मेंबर रेझोल्युशन आमी हाडपाचें हेतू असो आशिल्लो की दोतोर शेटयेन सांगला ते भशेन अनएम्प्लॉयमेंट एक व्हडलो इशू. अनएम्प्लॉयमेंट रेट गोंयची अकॉर्डिंग टू द सेंटर फॉर मॉनिटरींग इंडियन इकॉनॉमी मार्चान 11% आशिल्ली एज कम्पेर्ड टू 7.59 विच इज द नॅशनल एवरेज. गेल्या म्हयन्याक ती 16.2% आशिल्ली. युनियन लेबर मिनिस्ट्री म्हळ्यार डबल इंजिनाचे वयले इंजिन सांगता की गोंय इज द सेकंड हायेस्ट अनएम्प्लॉयड इन द कंट्री. सेकंड हायेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट आहा देशान. स्पीकर सर सगळ्या सेशनांनी आमी हो इशू अनएम्प्लॉयमेंटाचो काडटात कित्याक हो गरजेचो इशू हो सगळ्यांक आमकां लागता. स्पीकर सर एम्प्लॉयमेंटाच्या नांवान आमी खूब पॉलिसीज करतात. आज सकाळी आमी पळयलें इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड जमनी कन्वर्जन इन द नेम ऑफ एम्प्लॉयमेंट. आतां आमी कितें एक्सपेक्ट करतात हे सरकारा कडेन उलयलां ते आमी कितें एक्सपेक्ट करतात. दोतोर शेट्येन उलयलें तें कितें उलयलां. बेजीक आमचो डिमांड कितें आहा की 20,000 जॉब गेले फुडले 2 फायनान्शियल इयरांनी सरकारान इंडस्ट्री बेस्ड म्हळ्यार इंडस्ट्री डिमांड बेस्ड जॉब स्किल्स हे 20,000 जॉब्स क्रिएट करचे. हे आमी कित्याक म्हणटात हे म्हणपाचें कारण अशें आहा युथान फक्त प्रायव्हेट नोकऱ्यांचेर कित्याक डिपेंड जावप सरकारी नोकऱ्यांचेर कित्याक न्ही. कित्याक सरकारी नोकरी मदींच घुसपतात करप्शन जाता. हे आमी PWDच्या नोकऱ्यांनी पळयलेलें आहा. स्पीकर सर कितलींच स्कॅमां हांवें एक्सपोज केल्लीं आहा गेले 2 वर्सां.
एक LAQ रिप्लाय तातूंत सांगता की स्टाफ सिलेक्शन ऍक्ट 2021 इन फोर्स आसा. तुम्ही 7,429 जॉब पोस्ट 45 डिपार्टमेंटांनी स्टाफ सिलेक्शन कमिटीच्या अंडर घाल्या. आता PWD आहा ते विजिलन्सा कडेन गेला, पूण तुमचो सरकार अजून मेरेन तो रिक्रुटमेंट तसोच कंटिन्यू करूंक सोदता. सो नवे पास आउट जे येता तांकां चान्स ना. स्पीकर सर, आता LAQ रिप्लाय म्हणटा की स्टाफ सिलेक्शन कमिशन वील कम इन टू फोर्स वन्स इट इज नोटिफाईड. म्हणजे मुख्यमंत्र्याक पॉइंटेड क्वेश्चन हे केन्ना जातलें. एनिवे CMI स्पीकर सर रिपोर्ट एवरी क्वार्टर रिपोर्ट तो रिलीज करतात. I went through the रिपोर्ट आता कितें म्हणटा आनी हे मुखेलमंत्र्यान आयकुचें. 15,000 अनएम्प्लॉयड ग्रॅज्युएट आहात गोंयांत, which is 20.52% of the total graduates in Goa's labor force. 30,000 वर्कर आहात between 10th and 12th standard जे unemployed आहात, which is 9.49% of the total Goans who have 10th to 12th standard education. Conclusion कितें आजें? Conclusion अशें की स्किल डेव्हलपमेंट इन्स्टिट्यूशन्स आनी ITI गोंयांत 30,000 लोकांक अनएम्प्लॉयड लोकांक स्किल करपाक तांची कॅपॅसिटी ना. म्हणटकर स्किल डेव्हलपमेंट कोर्सीस अनएम्प्लॉयड ग्रॅज्युएटांक ना, कित्याक त्यो ITI तांकां ट्रेन करूंक शकना. आता अनएम्प्लॉयमेंट रेट आमी एज ग्रुपाचे प्रमाणे पळोवया. 30,000 भुरगे 20 ते 24 वर्सांचे भितर अनएम्प्लॉयड आहा, म्हणल्यार 75.85% ऑफ द टोटल यूथ in the labor force are unemployed. 11,000 youth between the age group of 25 cannot find a job. This is 31.42% of the total youth. 9,000 Goans between the age group of 30 to 34 cannot find a job. Speaker sir, हे हांव कित्याक सांगता, एक हातून गेलो, एक एज ग्रुप गेला, एक आता बेसिक सांगूंक कितें सोदता हांव, जे क्रिटिकल इयर्स तुज्या कॅरियरान आसता तेन्ना गोंयकारांक ऑप्शनात कमी आसता आनी ताजे खातीर जे तुका नाका काम करपाचें तें काम तूं करपाक पडटा आनी तें मेळटाय काम तुका कॉन्ट्रॅक्ट लेबर म्हणून और कॉन्ट्रॅक्ट और टेम्पररी जाका जॉब सिक्युरिटी नासता. स्पीकर सर, आता अनएम्प्लॉयमेंट जेंडराचेर पळोवया. 8.13% ऑफ मेल्स इन द लेबर फोर्स, दादले 8.13% अनएम्प्लॉयड आहा. 34.3% बाय चलयो अनएम्प्लॉयड आहा. हातून 6.85 lakh males around the 15 years of age group, out of which 4.38 are in the labor force. Speaker sir, 6.46 lakh females above 15 years of age, तातून फक्त 41,000 काम मेळिल्लें आहा. In other words, गोंयान 64% males want to work in Goa, whereas only 6.29% of women want to work in Goa. हाचो अर्थ कितें? अनएम्प्लॉयड सिच्युएशन आज बायलांक चड एफेक्ट करता दादल्यां परस, आनी ताजे खातीर these are issues because of safety. आज रेप जाल्ली आहा. This is safety and public transport. Public transport safety बरो ना म्हणून हे इश्यू जाता. स्पीकर सर, समरी अशी जाता की गोंयांत आज 45,000 नोकऱ्यो कमी आहा. एवरी इयर 8,000 ग्रॅज्युएट पास आउट जातात. यंग गोंयकार आता कॉलेज जॉईन जायना, ते सोदतात अनस्किल्ड नाल्यार सेमी स्किल्ड जॉब्स फॉर शॉर्ट टर्म कोर्सीस. सरकाराचे टार्गेट आसा 30,000 नोकऱ्यो नेक्स्ट 5 वर्सांनी इन द इंडस्ट्रियल पॉलिसी, विच इज ग्रॉसली इनएडिक्वेट. स्पीकर सर, सरकाराचे स्किल डेव्हलपमेंट प्रोग्राम प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना आणि एप्रेंटीस स्कीम फेल जाता कित्याक तुमचो सरकाराचो कमिटमेंट हे सेंट्रल स्किमीक कमी आहा. दोतोर चंद्रकांत शेट्येचे क्वेश्चनाक तुम्ही आन्सर दिला की शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग PMKY 1,703 ट्रेन जाल्या, शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग PMKY 3 240 ट्रेनिंग जाल्या, रिकॉग्निशन ऑफ प्रायर लर्निंग अंडर PMKY 3 220 ट्रेनिंग जाल्या. रिप्लाय अशी सांगता की डेटा ना ऑफ एम्प्लॉयमेंट जनरेशन थ्रू दिस कोर्सीस, म्हळ्यार कोर्स करता पूण एम्प्लॉय कितले जाता ताचो डेटा तुमचे कडेन ना. इन अदर वर्ड्स, तुमचो स्किमीचो सक्सेस तुम्ही कसो मेजर करतले तेच तुमचे कडेन ना. स्पीकर सर,
सरकाराक भुरगे प्रायव्हेट सेक्टरान जॉईन जाल्ले जाय पूण PMKVYन फक्त कोर्सीस आहा ते प्लंबर, हेअर स्टायलिस्ट, क्राफ्ट बेकर, असिस्टंट इलेक्ट्रिशियन आनी CCTV ऑपरेटर हे सोडून आनी खंयचे कोर्स ना. सो जॉईन जातले कशे? दुसऱ्या स्टेटींनी पळय तूं, दुसऱ्या स्टेटींनी 332 सेक्टरांनी ट्रेनिंग आसा. टुरिझम सेक्टरान फूड अँड बेवरेज सर्वीस असोसिएट, फूड आउटलेट मॅनेजर, गेस्ट हाऊस केअरटेकर, हाऊसकीपिंग मॅनेजर, लॉन्ड्री सुपरवायझर, मीट अँड ग्रीट ऑफिसर, टूर, असे खूप सेक्टरांनी हे आहा जे गोंयांत ना. आनी एक मेजर इश्यू स्पीकर सर, पयर मुखेलमंत्र्यान व्हडले दबाज्यान बजेट प्रेझेंट केलें, पूण हे दबाज्यान बजेट जे प्रेझेंट केलें तातूंत प्रधानमंत्री कौशल विकास योजनेक 16 कोटी आशिल्ले ते 3 कोटी केले. सो आनी खंयचे तूं स्कील उलयता? तुमचे फ्लॅगशीप स्कीम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीची जी आहा ती देंवयली गोंयांत. स्पीकर सर, मुखेलमंत्र्यान अनावन्स कितें केलें की कौशल्य 5 स्कीम म्हणून आपूण करतलो म्हणून. ताका बजेट आउटले कितली दवरल्या? 1.75 crore, which is just 10% of the PMKY budget last year. म्हणल्यार सरकार जर प्रोविजनच करचो ना स्कील डेव्हलपमेंटाक जाल्यार नोकऱ्यो तयार खंयच्यान करतलो? स्पीकर सर, आतां तुमचे कडेन पयशे ना स्किलिंग आनी अपस्किलिंग करपाक, म्हणटकर हें सिद्ध जाता की तुमचे कडेन पयशे ना. आनी सरकार म्हणटा कितें की एंटरप्रिन्युअरशीप करची, स्टार्टअप इनिशिएटीव करचे. स्टार्टअपान अशें रिकॉर्ड मेळटा की 90% ऑफ द स्टार्टअप्स फेल. जे मनशाक गट्स आहा आनी पयशे आहा तोच स्टार्टअपान सक्सीड जाता. हे इंटरनॅशनल डेटा हो. स्पीकर सर, आमी पळयतात जे क्रूज सिल्वान सांगला ते भशेन गेले 15 वर्सांक ब्रेन ड्रेन जायत आहा. बरे शिकिल्ले भुरगे गोंय सोडून वतात. सो दीस इज अ क्लियर एक्झाम्पल ऑफ द स्टेट इंजीन फेलिंग द सेंट्रल इंजीन. आतां हाजे खातीर स्टेप्स 3 स्टेप्स हांव गव्हर्मेंटाक सजेस्ट करता. एक म्हणल्यार तुमी एक एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी नोटिफाय करात, पब्लीश करात, तातूंत प्रोटोकॉल घालात फॉर एम्प्लॉयमेंट डेटा कलेक्शन, इंटर मिनिस्टेरियल मॉनिटरींग अँड कोऑर्डिनेशन कमिटी. हे क्लियर आसपाक जाय. दुसरें म्हणल्यार मंथली आनी क्वार्टरली मिटिंग्स घेयात विथ वेरियस सेक्टर्स टू कलेक्ट एम्प्लॉयमेंट इन्फॉर्मेशन. हातून एप्रुवल अंडर IPB, IDC, टुरिझम, मायनिंग, सगळे पोटेन्शियल जॉब्स कितले क्रिएट जातले आनी स्कील ताका कितें रिक्वायर आसतली हाजे तुमी हे फूल आढावो घेयात. स्पीकर सर, तिसरें म्हणल्यार मंथली आनी क्वार्टरली एम्प्लॉयमेंट डेटा आनी फ्युचर जॉब्स दॅट वील बी क्रिएटेड हाजो डेटा रिलीज करा सो दॅट इन्स्टिट्यूशन्स कॅन प्रोवायड कोर्सीस फॉर स्किलिंग अँड अपस्किलिंग. स्पीकर सर, म्हाका दिसता की एटलिस्ट 10 कोर्सीस स्कील डेव्हलपमेंटान एक सेक्टरान म्हणल्यार टुरिझम, मायनिंग, मॅन्युफॅक्चरिंग, फिशींग आनी कन्स्ट्रक्शन हातून तांणी ऑफर करूंक जाय. एक्सपेंडिचर वाडोवंक जाय. मोर फंड्स फॉर कॅपिटल एक्सपेंडिचर टुवर्ड्स न्यू ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूट्स आनी एक्सपांडिंग द एक्झिस्टिंग वन्स. बायलांक बरे जॉब्स मेळपा खातीर ट्रेनिंग एज फ्रंट ऑफिस असिस्टंट, एडिटर, ग्राफिक डिझायनर, स्टोर असिस्टंट हे कोर्स हाडूंक जाय. आनी PMKVYचे स्किलिंग आनी अपस्किलिंग ग्रॅज्युएट्स करपा खातीर ITI वाडोवंक जाय. म्हाका दिसता स्पीकर सर, हें प्रायवेट मेंबर रिझोल्युशन कोणाकूच कोंत्र वचना, सगळ्याकूच एम्प्लॉयमेंट जाल्लो जाय आनी सगळेच हाजेर एग्री जातात. फक्त आमकां कितें जाय? आमकां 20,000 नोकऱ्यो फुडले 2 फायनान्शियल इयरान कश्यो करतले आनी ताजो क्लियर एक्शन प्लॅन कितें आसा तो सरकारा कडेन जाय. आनी वीच इज द ओरिजिनल गोल. ओरिजिनल पर्रीकाराचो गोल कितें आशिल्लो? इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन पॉलिसीचो 2014 इनिशियल गोल वॉज 50,000 जॉब्स. आमी मागतात कितें? 20,000 जॉब्स फॉर द नेक्स्ट 2 फायनान्शियल इयर्स. इन अदर वर्ड्स, इन 5 years 50,000 जॉब्स. सेम गोल. पर्रीकाराचो गोल आशिल्लो, सरकाराचो तुमचो पयलो गोल आशिल्लो, तोच आमी प्रायवेट मेंबर रिझोल्युशन म्हणून हाडला. सो म्हाका दिसना हातून मुखेलमंत्री कोणूच हें कित्याक एग्री जावंक शकना ते. पुणून आमकां एक्शन प्लॅन कसो तो जाय, फक्त भाशण आनी स्टेटमेंट नाका. थँक्यू स्पीकर सर. विरेश पुरकर. I stand in the support of the resolution moved by Cruz Silva and others. Speaker sir, जो unemployment ratio विरेश बाब मागीर उलय. ब्रेक येता. टायम देतलो. सभागृहाचे कामकाज अर्ध्या तासाने आम्ही स्थगित करतो.